हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टाइम झाला असा 12:30. सो गुड आफ्टरनून तुमकां सगळ्या. आणि आयज 17 फेब ट्यूजडे आणि आमची आसा सेकंड मॅरेज एनिवर्सरी, वेडिंग एनिवर्सरी आमची आयज. आणि करीश गेला कामाक, सो येतलो तो हाफ डे येता म्हणटालो. सो 12:30 म्हटल्यार आतां भायर सरला आसतलो. आणि आमचें कितें जाता, फाटोफाट सेलिब्रेशन जाता. म्हाजो बर्थडे आसलो 29 जानेवारी, आतां 17 फेब वेडिंग एनिवर्सरी, आनी नेक्स्ट मंथ बाबूचो बर्थडे. सो तेका न्ही लीव बी घेवपाक मातसो प्रॉब्लेम जाता. सो म्हटलें आयज वसोनी म्हटलें तेका हाफ डे, मागीर आनी वसोकूच जाय म्हणपाक लागलो, काम आसा म्हणपाक लागलो. सो हाफ डे येता म्हणपाक लागलो. सो हाफ डे येतलो तो. आणि आमचे सेलिब्रेशनाचे बी अजून कांयच डिसायड जावना. तुमकां खबर आसा आमचे सामके टायमार ते, हांव बी तशेंच आनी तो बी तसोच. सो खंय वचपाचें कितें तें कांयच खबर ना अजून. सो तो येतलो तेन्ना आमी, जेन्ना कारी नासतले पळय तेन्ना आमचें डिसायड जातलें खंय खंय वचपाचें तें. आनी मागीर तो प्लॅन जाता मागीर ऑटोमॅटीक. सो म्हाजो बर्थडे तशेंच जाल्लें ऑटोमॅटीक. सो कपडे बी आसा ते बेश्टे घेता आमी. आनी मागीर कशें कशें मातशें रफली आयडिया आसता हांगा तशें बट कन्फर्म आसना आमचें. सो आतां तशेंच आसा, कन्फर्म कांय ना. सो मागीर वयता तेन्ना मागीर तुमकां हांव शुवर मागीर दाखयता आमी खंय वयता ती. आनी पावले की बी मागीर प्लेस बी दाखयता खंय गेली बी जाल्यार. सो मेळ्ळ्या आमी. स्टे ट्यून. बाय बाय. गुड इवनिंग. आतां जाल्ली आसा 6 आनी आमी आतां फायनली भायर सरली, रेडी जाली वचपाक. आनी करीश पावलेलो 2 कामाचो. आनी मागीर येवन तो डिसायड करतालो प्लेसीस. हो पळय, हो आमकां सदांच लेट करता भायर सरपाक. आमी भायर सरले की तेगे न्हिदेचो टायम जाता. एक्चुअली तेजे न्हिदेच्या टायमार आमी भायर सरता. आनी रे डिसायड केली रे प्लेस खंय वयता. सिक्रेट खंय की 2 मिनटाचे सिक्रेट. म्हाका बी सारकी खबर ना. तो मागीर सांगोय खंय. मागीर पावले की मागीर तुमकां कितें रे, पावले की मागीर तुमकां दाखयता आमी खंय पावले ते. पळय हो मस्ती चड मस्ती जाला. सो म्हाजो लूक बी न्ही तुमकां मागीर दाखयता. आमी भायर सरले आनी डायरेक्ट आयली आनी मागीर व्लॉग करून थंय कंटिन्यू करूं ना, कारीनूच करुया म्हटलें. हो पळय कितकी मस्ती करता, पळया कितकी मस्ती करता तो. पावले आमी आनी हो पळया म्हाजो लूक. सांगा कशें दिसता ते. वाव. सो तुमकां बी दाखयता हांव हें करता, सरावंडींग एरिया बी दाखयता कशी कितें आसा ती. हे पळया फाटल्यान पळया, दिसता आसतली तुमकां. सो अशे तरेन आसा. करीश आनी बाबू फुडें चलता आनी हांव फाटल्यान. पावचनाच सामकी बेस्ट फिलींग कशी. कितें तरी चालू आसा दिसता भितर. सो मागीर तुमकां दाखयता हांव कशें कितें तें. फूल सरावंडींग एरिया बी दाखयता. गेम्स काय कितें तरी चालू आसा. सो आतां आमी हांगा आयली डिनराक. सो ऑलमोस्ट 7 कितें जालें दिसता, टायम पळोवना एग्जॅक्ट. तुमकां फूल सिनरी बी दाखयता हांव. गायज हांगा न्ही मेहंदी फंक्शन आसा. बाबू पळयता सगळे लायटी. पळया. आनी हांगा न्ही बीच रेस्टॉरंट आसा. थंय आमी मागीर वयता. पयलीं तुमकां हांव सरावंडींग एरिया दाखयता. हे पळया अशें तरेन आसा. वाव. आनी ते सायडीन बीच आसा, पळोवपाक शकता तुमी. वाव, बेस्ट प्लेस हा. आनी वारे कसले मारता. आनी थंय न्ही मेहंदी आनी संगीत हें आसा, प्रोग्राम फंक्शन. बाबू आमचो एन्जॉय करता. पळयता सगळे लायटी. वारे सामके बरे मारता.
आणि हांगा न्ही इवनिंगूच बरें थंड सामके. वाव, करिशान चूज केला ही प्लेस. सरप्राईज कशें. आणि आता का विचारता खंय रे, खंय या रे, खंय या. खंय ना थंयच करता. वाव, बेस्ट आसा. पळया तुमकां दाखयता हांव कशें आसता फाटल्यान. आं खंय बसोया. राम मरे आतां बीच व्यू दाखयता. बीच व्यू गाईस, तुमकां हांव आतां बीच व्यू दाखयता. गाईस तुम्ही पळोवपाक शकता. वाव वाव, वॉट अ प्लेस. हे पळया तुमकां दाखयता हांव खंयचें रेस्टॉरंट तें. नजारे बीच साइड रेस्टॉरंट एंड बार. ब्युटिफुल प्लेस सामकी. वाव. टेबल फायनली आम्ही बुक केले आणि कृष्णवाक पळया काय बरें ते चेअर दिले. किरे कृष्णव हाय बोल. हाय हाय. बरी ताका चेअर हाडून दिल्या. एन्जॉय करता रे तो. बरें आसा मरे कार्टून बीन. आनी करिशा पळय मोबायल घुसला आता मोबायल पळयता. तेणी म्हाका सरप्राईज दिला. आमची सोदून काढलं तेणी. दोनाक येवन पळयतालो तो, सर्च करतालो खंयची प्लेस बरी आसा करून. ऑर्डर करूया मरे का आनी मातशान करूया. स्टार्टर करूया. कितको जालो टायम. 7 जाली इतके बेगीन. पयलू हेका बरोय कृष्णवाक बरयता पयलू. स्टार्टर पळय मरे कितें आसता तें. स्टार्टर बी घेता आमी आनी दाखयता मागीर तुमकां कितें घेता तें. म्याव बी आसा हांगासर. म्याव यो. आनी असो फुडल्यान बीच व्यू. करिश डिसाइड करता स्टार्टर. झालं रे, केलं डिसाइड. हां किंगे आणि तू कितें खातलो. कृष्ण कितें खातलो रे. आ कर ऑर्डर कर. आमची आयली फर्स्ट ऑर्डर. कोल्ड कॉफी ऑर्डर केली आम्ही. आणि करिश आणि बाबू आहे बाई राऊंड मारता. बीच पळोवपाक गेल्या दोगूय. कशें पासय मारता पळय. आनी तो बरो भोंवणी म्हणटा. आतां चॅरी जाल तेजे बसोन. मातसो बसलो 15 मिनटां बसलो तो. आनी खालें कितें दिल्लें तें बीन. ताका हाडलेलें हांवें ओट्स केल्ले. ते करून हाडलेले ओट्स बी खाले. आनी आतां पासय मार खंय. दोगूय पासय मारता आनी हांव हांगा बसलां आनी हांव एन्जॉय करता. हे बरो वारो मारता न्ही, थंड दिसता. आनी फाटल्यान म्युजीक आसा. कॉपीरायट येना जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. पळोवया मागीर. आनी हांगा मिनी बार आसा दाखयता तुमकां. हे पळया अशें आसा हांगा मिनी बार. कृष्ण हाय हाय. प्रॉन्स तंदुरी आयली आनी तुमी पळोवपाक शकता मनानी कोल आसा सो गरम उरपा खातीर. आनी वीथ चटणी आसा आनी रोटी. करिश कशी आसा तंदुरी. बेस्ट आसा. आनी हो पळय नान खाता. हे आसा न्ही तेजे कुडके बारीक बारीक लायता तेका पळय. एन्जॉय करता तो न्ही रे. अंजार नाका. कशें आसा सांग. कशें आसा. बरी आसा. आवडली तुका. डॅडीक सांग हांगा घेवन यो म्हणून. म्हयन्या
हय मरे या मरे येऊया मरे मजा येते तुका होय गाईज आमच्यानी आता स्टार्टर खाऊन झाले आता आम्ही वयता बिचार वयता आता बाय चाल हाउ आर यू फीलिंग नाईस बेस्ट हांगा तर वारे गेले शेनी आनी होतो कितें आसा रे शेक शेक असतो शेक तो असो मेळना फुडें नाका उदकान नाका न्ही ते ह्या असतं उदक असतं कृष्ण उदकान वचना आमी सो तुम्ही पळोवपाक शकता थंय बी शॅक्स आसा थंय बरें केलां डेकोरेशन न्ही रे बरें दिसता तुमकां पीस बी जाय न्ही थंड वातावरण जाय जाल्यार हांगा येवपाचें न्ही रे सुशेगाद बसोन म्हाका जाल्यार आतां घरा वचोनूच दिसना कितके ओपन 7 न्ही रे आनी इवनिंग ओपन ते 7 सो आतां तेंचे रेस्टॉरंट तुमकां 7 ओपन रेस्टॉरंट बरें आसा आनी हांगासर आतां फंक्शन चालू आसा म्हणून अशें हें बी आसा डान्स बी पळोवपाक मेळटा आमकां एंटरटेन बी जाता आमी मदीं मदीं न्ही रे तो ग्रूम आसा तो फॉरेनर दिसता बरें तेंचे हें आसा डान्स बी आसा सो काम प्लेस आसा सामकी आनी हेका न्ही रे ताली आतां न्हीद बी गेली तेजी न्ही रे हय मरे आतां घर असो न्हिदतलो तूं सुशेगाद आतां वारें मातशें कमी जालें गोदळ भरपूर येताले आमी आयिल्ली पळय तेन्ना आतां कमी जाला मातशें एन्जॉय करता न्ही रे मजा येयली तुका हय डॅडीक सांग म्हयन्या घेवन यो सांग आमकां डॅडी आसता म्हयन्या म्हणटकीर हय डॅडीक सांग हय हांगा ती येवया मरे आमी हांगा येवया मरे ताता बी ना आतां कांय ताता बी कांय ना आतां मजा कितें हांगा रावया आमी रावया हांगा हय घरा नाका हांगा रावया आसवत आसा तो हे पळय आनी ती कोण कोण येता न्ही रिसेप्शनिस्ट बी ती ताका अडकून वयता न्ही रे सामको तिंका सुद्दां आसता कितें डॅडीन घालला मरे सो गायज आमी बिचार मातशें तो टायम स्पेंड केलो आनी आयली आनी मेन कोर्स आसलो तो ऑर्डर केला आनी करिशा चिकन हायन न्ही तो म्हणून आमी एकूच ऑर्डर केला एक फ्रायड रायस केला आनी नुडल्स केला ऑर्डर सो तुमकां बी दाखयता फ्रायड रायस एक ऑर्डर केला आमी आनी प्रॉन्स नुडल्स सगळें मिक्स आसा एक सुद्दां सो 2 आयटम सद्या ऑर्डर केला आतां जाली आसा 10 आनी आमी आतां वयता घरा बरो टायम स्पेंड जाला आमचो न्ही रे करीश बरें दिसलें 7 कितें पावली आमी न्ही केन्ना टायम गेलो कळच ना हेवटेन रावंड मारलो सारकें कम्फर्टेबल बसपाक कृष्णवानू चड एन्जॉयमेंट केला ताका चेअर खूब लायक जाली ती बरो बसोन बी खालें बी तेणी ताका हांवें घरच्यान हाडलेलें कितें कितें सेरेलेक बी हाडलेलें तें बी खालें आमी सुशेगाद बरें खालें आमी बीन आनी पोट सामकें फूल आनी कांय घेवना मागीर आनी आतां बी वसोनूच दिसता म्हाका घरा सो तुमी बी टायम स्पेंड करपा येया हांगासर खूब बरें आसा बेस्ट प्लेस आनी स्टाफ सुद्दां सामकें न्ही रे बरें सगळें कितें म्हणटा तें फ्रेंडली सामकें कॉर्पोरेटीव कृष्णा वांगडा बी खेळपाक हें तें बरें ताका बरोय करताले कोणी येवन आनी सव बी रोखडे अशें चड टायम सुद्दां ना न्ही रे रोखडे येताले सो तुमी हांगा विजीट करा खूब मजा येतली तुमकां आनी बीच मेन म्हटल्यार बीच बी आसा न्ही सो आनी मजा मातसो आतां तुमी जेवण सुद्दां चड घेतलें आनी तुमकां खूब हेवीशें जालें जाल्यार तुमी एक रावंड मारपाक शकता मागीर परत कंटिन्यू करपाक शकता
सो अशें आसा आनी फूल प्लेस बरी अशी भोंवपाक सुद्दां मेळटा आनी स्टाफ खूब कॉर्डिनेटीव आसा खूब अशें आतां आमी सेल्फी काडटालीं फोटो काडपाक मागीर ते येयले आनी म्हणपाक आपूण काडूं काय म्हणून मागीर फोटो मागीर तिणी काडला न्ही रे आमचो फोटो सुद्दां आनी बरें अशें आनी हांकां सुद्दां ल्हान भुरग्यांक सुद्दां सामकें बरें आसा कारण चेअर्स बी दितात ती अवेलेबल आमी स्पेशल घेवन वचपाची सुद्दां गरज ना सो खूब बरें दिसलें थँक्स करीश बेस्ट प्लेस सो आतां वयता वयता हांवें एक फायनल लूक दिता तुमकां पार्किंग एरिया फुल पार्किंग एरिया असं असलं आयचो आमचो डे मॅरेज एनिवर्सरीचो खूप बरें दिसलें आणि केक कितें करूया रे करीश आतां आनी केक घेवया नाका रे आता पोट ऑलरेडी फूल आसा आतां आनी केक आनी नाका आनी आमी कापला न्ही म्हाजे बर्थडे कापला आतां केक कटींग आसा मागीर कृष्णवाले बर्थडे आसा तो आसूं आतां पोट सामकें फूल जाला केक आनी घर वर आनी आतां डायरेक्ट न्हिदपाचें वचोन आनी नाका बर्थडे कट केलात आनी आतां कृष्णवाचे बर्थडे करपाक जाय सो म्हटलें आसूं म्हणलें सो असो आसलो आमचो डे आणि तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका सो मेळूया आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय बाय